bar iobu. Mocivat polui tas noi, mociba bonob carbo. Doia gazan visolul, autuzoi bar iobu. Mocivat polui tas noi, mociba bonob carbo. Doia gazan visolul, gorsul un au e zonă, duci vei au surțonă, tu zomog visor zonă, tu zomog visor zonă, gorsul un au e zonă, tu gire gausur zona, tu zomog visor zona, tu zomog visor zona. Baba cei, ani puta cei, ani povidat mea cei navi. Amen. Am cea somia Jesu Christa cei guru pa devat somog, ani povidat mea cei cuvăr tum cei soviasu. Antum cei soviasu. Moga cea istanu, acea șiu vărtamana krit bașin Jesu am ca da mana meta cei șikvun, șarti pao cam ca apuita. I da mana meta am ca dilele hat, te am cea jivitan jiuk, ante dusrea cui ami șikung, Jesu aiz am ca ulocuta. Sorigicea rajan, amin purtin zatilin zalear, e dana manament, amcea calzan, amcea monan, amcea jivitan te asung zai. Tori misa ce vedeta amin vantau ghetana, cred bașin, te palung, sambalung, andusrea cui te șicung, am ca povitat meci curpa, e misa petit magun ghiuia. Sabar pauti, pat cat amin gieleau. Ani misa ce vedeva acum andatus li zau, vortaburiti zau, tu ca în maca faide și zau, e pe care am ce-au scot aici să-mi ugura scurie. Zai de bauti de vace și cunic, am făcut o man de ugna. Am pat cant poldeau, dusrea cu am pat cant oldeau. O să le neți ochiți ugura scurie, de vace ca clud în boxul am cămacuie. Au patki, sur putri dar de vac, ai dum cam babunino, Mosovine au sarun sangata, Monan și tu nani tona nu sarun, Vai da dar în vare surun, Avei să ai ni patka kilia, Omusop rada, Omusop rada, Omusop rada, Hepasos bagio sudan sa kvar mori, Sovile adio tuta gane bokta, ai dum cam babunino, Mushikatram cha service per devalagi, विनती करत म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकलूत कर आमची पाद कम बक्षण आमक सासनाच्या जीवितात पाऊ आमेन सुम्या काकलूत कर काकलूत Krista kaklutko, Krista kaklutko, kaklutko. Sumya kaklutko, sumya kaklutko, kaklutko. Pratya. Amce gorz, amce magni, ne vedea Jezu jata na migaluia. E miset am kirit bașin magta, sa ce intes sau, Joseph Rodriguez, som ce bau supun gelera este ca două vărsa bărta. De banta ce caculut curum, s-o grea patca tot ca niul curum, sărgicea văibăvan, sărgicea sucta ca favo curmun, e misa bitinta ce pasut maguia. Te-ți bărăbăr maguia, ai sibăl, e supălea, ai zăplău,
पहिलो जन्माचा दीस समारंभता। देवाची कृपा, देवाचा आशीर्वाद ताचेर, ताच्या आवय बापायचेर, ताच्या कुटुंबाचेर मागूया। बरो फुडार ह्या भुरग्याक आमी मागूया। सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, प्राचीन काळाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या, तिचे वरवीं आमचे आत्मीक जिवीत सुदारोशें कर। तुज्या उतरान आमकां पोस, संवसारी वस्तू मीत मर्याद सांबाळून सगळ्या काळजांत तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय। आमी मागता आमकां एका काळजाची कर। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव रिंद करो देव, जे सोबे पोवीत आत्म्याचे एक वटान जियेदान राज चलयता सासनाच्या सासनांक। आमेन। दुसऱ्या सुमोटीच्या पुस्तका वेले वाचो। मोयजीसान लोकां लागीं उलोवन म्हटलें, आतां इज्रायल पोरजेक आयक, तुमचें जिवीत मेळचे खातीर, तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देश दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर जे हांव तुमकां आयज नेम आनी कायदे शिकयतां तांकां चोत्रायेन चीत दियात। हें जाणूं जायात, जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात। तुमी भितर सरोवंक तुमचो करूंक वेता त्या देशांत ते तुमी सांबाळूंक जाय, ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें एरा लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटलें। हे नेमां कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटलीं आनी खंयचोच लोक ह्या वत्त्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणार न्हय। खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितले खरेंच वत्त्या लोकांच्या देवा ताजे लागीं आसतीत। आनी आयज तुमचे मुखार जी हांव समोट घालतां तिचे असले नेम आनी कायदे खंयच्याच वत्त्या लोकांक आसतीत। पूण चोत्रायेन रावात, तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात ते वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्ख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूं दिवूं नाकात। पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक कळीत करात। देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो। सर्वेस्पराची वाकणी को चेरू जाल्या। आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराची वाकणी को चेरू जाल्या। सर्वेस्पराची वाकणी को चेरू जाल्या। शिवना शिवना तुज्या देवाची स्तुती कर। ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडांबे घोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदोव केल्यात। जबाब सर्वेस्पराची वाकणी को चेरू जाल्या। संवसाराचे तो आपले उतर पाठयता, सोडसोडीत ताजो सोप्त परगोट जाता। दोवा परस वरी तो हिम धाडटा, गोब्रा सारको करवायचो तो उपास घालता। जबाब सर्वेस्पराची वाकणी को चेरू जाल्या। जाकोबाक तो आपले उतर कळीत कोत्ता, इज्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता। दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना, आपले नेम कायदे ताणें उक्ते करूंक ना। जबाब सर्वेस्पराची वाकणी को चेरू जाल्या। उद्गाराक सगळ्यो बरें हय। तुजें उतर सुम्या आत्मो आनी जिवीत, सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोबे आसा। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं। माथ्यो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान। जेजून आपल्या शिशांक म्हणलें,
समूर्त वो प्रवाद्यांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजो नाकात. हांव त्यो काडून उडोवंक न्हय पूण शर्ती पावंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सरोपऱ्यान घडूंक जाय तितलेंय घडल्या शिवाय समूर्ती वेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटोच चर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ल आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांकूय शिकयत, ताका सुर्गीच्या राजान सगल्या भितर ल्हान म्हूण लेखतले. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत ताका सुर्गीच्या राजांत व्हड म्हूण मानतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. मोगो चेष्टनो, जेन्ना जेजूचें रुपांतर जालें त्या बर दोंगरार, तेन्ना जेजू बरोबर दोग जाण मनीस आसलेले. एक आसलेलो मोयजेस, दुसरो आसलेलो एलिजा. आनी ही खुणां थंयसर जी घडणी घडली ती शिकयता आनी सांगूंक सोदता जेजून कायदे तशेंच प्रवाद्याची शिकवण जी ताचे उद्देश आसली ताचे विशीं दिलोली ती शार्ती पावली. ती शार्ती पावली आनी नव्या करारांत हो जेजू जावन आसा कायदो आनी नवी शिकवण. जेजून खंयची शिकवण मोडूंक ना, ती शार्ती पावयली. जी प्रवाद्यांनी बाकीत केल्लें तें सोच जालें. जे मोयजेसान कायदे दिल्ले तोच तो कायदो नव्या करारान. आनी आयज आयज जेजू पोत्तून ह्या दामान आमी ताची खबर कोत्ता, कायद्याची खबर कोत्ता. जे कायदे सगळ्यांक आमकां एक सारके, गरिबांक गिरेस्तांक एक सारके, ल्हानांक तरणाट्यांक वडिलांक एक सारके. ते डिफरन्स जायना, तूं गिरेस्त मरे तुका हे कायदे, तूं गरीब मरे तुका हे कायदे, हे भाशेन डिफरन्स ना ह्या कायद्या भितर. हे सगळ्यांक एक सारके कायदे. आनी निमाण्या दिसा हे कायद्याचेर पात येवन आमची निमाणी जोडटी जातली. दॅट वील बी द क्रायटेरिया फॉर लास्ट जजमेंट. जेन्ना आमची नीत जातली देवा मुखार, हे धा मानेमत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून देव आमची नीत कोत्तलो. पूण तोच आयज ते आमकां उगडास कोत्ता ते जिवंक, ते बिश्टे दिवंक ना कायदे, ते कायदे बिश्टे दिवंक ना. नी द यू कॅन हॅव सम एनी इन्फ्लुयन्स. जेजू देवा हें दवर, हें म्हजें दान दवर, हें हांव कायदे पाळिना, म्हाका पाळूंक सोदिना हांव. यू कॅनॉट वर्क ऑन इन्फ्लुयन्स नॉट. म्हणटच तें सांबाळूंकूच जाय. आनी तें सांबाळूंक जाय तेच बरोबर ते पाळूंक आनी दुसऱ्यांक तें सांबाळूंक शिकोवंकूय जाय. ते दुसऱ्यांक पाळूंक आनी दुसऱ्यांक शिकोवंक जाय. आनी जे कोण तो पाळटा ताका सर्गीच्या राजांत व्हड म्हूण लेखतले. आदी फुडें सांगता जो कोण धा मानामेत पाळटा दुसऱ्यांकूय पाळूंक आदार दिता शिकयता ताका सर्गीच्या राजांत व्हड म्हूण लेखतले, ना तर ताका ल्हान म्हूण लेखतले. सर्गीच्या राजांत ताची सुवात ल्हान आसतली. बस मोगाचे इश्टानो, हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना हे धा मानामेतांक फावो तो मान दिवंक, ते सांबाळूंक, तशें परमणें जिवंक, देवाक मानता ते भशेन आमचें जिवीत करूंक आमकां हे मिसा भेटीन बळ आनी कृपा मागून घेवया. C23. Canta ba ba cha disa Amcha ga dan dosti rupa Amcha ga dan dosti rupa Kalo lo rus mui cha fola Otta ba ba cha disa आमचे काळजीन सोऱ्या रुपा आमचे काळजीन सोऱ्या रुपा होच माल दुनिया वरदानाचो आवडे थंय तूं मेटयलो हे जाय सोदांच तुका भेटे उरपी लोले
tujii roșii. Hoți mădunia borda la țor, aude tăi tu mi-toi lolo. Ezi s-o dans tu ca bete, urpi lole tujii roșii. मोशा बावणेन मोशान तुमचे बलिदान सर पदविदा देवाक मानता तसले जा म्हण मागात हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या रक्ते पवित्र इच्छा सर्वेस पोर मानून घेऊ कोण वडे बापा तुझ्या भुरग्याची देणी आणि मागणी मोहिपासान मानून घे तुझो गुट समारंभूक एकठांय झालेल्या आम्हा समेस्तांक सगळ्या विघ्नांतली वाटाय हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळ जाऊं बारुया सर्वेस्परक आमचे देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाचे देवा सर्व काळ्यांनी सर्वताई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओकायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आम्ही दणवण दिताना ओगुणाचे तूं बळ मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगुण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचे इनाम आमकां दिताय त्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाते आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता Sorbes por tu, sorgani son sarbolo, tuja voi bova, sorgani son sarbolo, tuja voi bova, tuja voi bova, usorgi, tu ca sorriso. Sorbes por acera vi, sorbes por acera vi, eta ta caso, usurgi, tu ca sorriso. बापा करस तूं पवीत सगळ्या पवीतपणाची सर ज्या पवित्रात्म्याक धाडोनी देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता जावं तें आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिलें आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्यांनी चाचणी करारचें रगत पातकाचे बक्षणे मेळचे तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गोठ परगट सोम्या जेजू आमी हो लोकाता आनी एका शिकले बियेता तितले पाटी तूं भूंय बोवारेसो
mi tu ce moror urguto. Bapa, Jesusa, mona, sohane, punojot, punasa, mi bhakti, punyogdas, kurta, mana, jivita, sondo, ani, sondoni, se, kas, kas, samarpita. Deci, mă cario, ca tu zici, seva, coro, cam ca fava, că ne-ai degonat, mi tu ca din vasta. Ani, Jesusa, cu na rogă, și o de la masă, mesta, o vită, mi-a vorbit, ecta, e cormuna, mi-a numărut, e în magda. Sorespora, că pritu mi cer vistal, le ce poie, ce vezi, o gras cor. Ani Francis am cea bagion, papa, Philip Neri am cea goni, papa, ani soglă iadniki, orga barabot, ca priti magant vadoi, până un cion, până ce obrosă doar un melean, te am cea ba, voi nici ei ca cut cor. Dacă ani tu ești a gotin melea, să mi stăm, tu ce pori să lit mucam al polion, fau cor. Am să mi stăm cei doi, cum mă mi magtau, am cu armărie de au ce mai sângati, bagion zuze, tu ce poti sângati. Bagion to duta, bagion zevas, ai sor calintu manoleante soglia boctam barabor, sasna ce sukanam ca vantodi, de ce sangata ce moima gavuncam ca faacor, ce su Christa tu ce puta urmi. Te ace su vorbi, te ace su sangata, te ace su tai, povitat mea cea ecvotan, sor potve dar bapa. Sorvandanani vaibhavduka sasna cha sasna. Moga chestano deva amcho mukta ani hyach mogandrao deva namka kai kaide dilele hat ek kaide padun devacho to soch pelyacho mok kurun jiu devachi khushi is khushi dispatti ami ti korun sambhalun dusrya ko shikun. Am ce bapa e magnete, n-am ca curpa maguie. Am ce bapa, sărgice, tu ce n-au povit sau, tu ce rasam ca eu, tu ce cuși sărgar zăta, tu și său sărânță. Am ce dispărtă gras, asam ca din, anem am ce sucle le-am băgșit au, tu ce am ce patca am băgus, anem ca tarnet pădând de una ca, în vaita tliam ca nivară. Sărvespărăsor, vai tătli am canivar. Doi curine a jivitan, sovastai am gadi. Sărgici a sukagram, ce sărvandara Jezu Krista, ceneam, am ii bor vășana trektau. Dar am gadi cea udar kaklutin, sărv patkandi sutoi, an sărv akantatli am kavatai. Kijar razvati, kodmi ani moima, tuci sasna cea sasna. Sumia Jezu Krista, tu mi-a dicea dor mutak mune, tu mi-ca shanti dota, moji shanti tu mi-ca dita. Am cea patka ce noi, pentru că povestea bicea baba ta ce disgal, ce coșe permanenti ca șanti de atunci, ce ca tăce ecuatan samar, ce ce de raz urțului de sasna ce sasna. Amen. Sumeci șanti soda ca atum ce i sobiasu. Atum ce i sobiasu. Mogane ca meca Krista ce șanti mi vantuia. Deva ce șeri, sonsara ce papcatele, am ce i caplutcur. Devache shiri samsara che pap kartele amchi ka kutkor. Devache shiri samsara che pap kartele amka shanti di. Isti devache shiri samsara che pap kartele. Shiri cha jona ka pulya temi sugni subagi. Subya te unche pituri unche maka favana. Kudu che ka chutran maka bolai ki miutili. Gluttaci
केदी वर्ती गोडसानी चो दोर्या तो वेचे कोत्म्यां चिक्टून दोर्ता आपल्याच रोक्तान नारोयता बापाक दीता तांका वोपून कुर्पे नेस्नाने टोयता आपलेस रोक्मास तांका गावून तांचे लागी एक्जाता आपलेस रोक्मास tanka kavu tanche lagi exata विश्वासी देवा आमच्या मोगाळा बापा स्वर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां पोसलें तशे वरवीं आमची पातकां आनी चुकी बगस आनी आमकां पवित्र करून तुज्यो भासावण्यो जोडूंक पुर्तेपणी तयार जावंक आमकां कृपा दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमचे मदें मिसाची बलिदान भेटोवपाक पदर पिठरान आमकां मिसाचें बलिदान भेटयलां देखून देवाचे उतार पुरगोटलां देखून ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा ताचेर आनी ताच्या वावराचेर आमी देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागता सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं आनी तुमची सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं दामान मेत पाळूंक आनी तें शिकूंक वचून क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे 23